नमस्कार. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. मडगांवांत आयज भाजप कार्यकर्त्यांचो मेळावो जातलो. पुराय माहिती जाणून घेवया मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत हांच्या कडल्यान. आज मडगांव मतदारसंघाचो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्त्यांचो मेळावो देवज्ञा हॉलांत जावपाचो आसा. सांजच्यो 5 वरांचेर चालू जातलो. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि पक्षाचो अध्यक्ष दामोदर नायक हे दोघी जाण ह्या मेळाव्याक हजर आसतले. हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन कळकळीची विनंती करता की सगळ्यांनी न चुकता ह्या मेळाव्याक हजर रावचें आणि हांवें रिक्वेस्ट केल्या अशें समजून बाकीच्यांनी मातशें सांगचें आणि मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते येतात ते पळोवचे. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel.